तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधन आयल्या सौम्या तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधन देव तू आमचो बौद्धयाळ सर्पण करता नमस्कार देव तू आमचो बौद्धयाळ सर्पण करता नमस्कार सांगा म्हणया आयल्या सौम्या तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधन आयल्या सौम्या तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधन देव तू आमचो बौद्धयाळ सर्पण करता नमस्कार देव तू आमचो बौद्धयाळ सर्पण करता नमस्कार ये जेजू तू बहुत दयाळ आणि काकुळतदार ये तुझे दयाळेचेर आणि काकुळतेचेर विश्वास दवरून आज आम्ही हांगासर तुझे आमच्या एकाच देवाचे आराधन करच्याक दिबेर सर पडल्या वै जेजू एक बरो गवळी जावन तुझी दयाळाय आमचे ते आख्या मनशाकुळा ते आणि सडकन तुवें तुजो पाटलाव करूंक आपयलेल्या तुझ्या शेळयांक तूं दाखयताय वय एक बरो गवळी जावन आमचे जतन काण घेवन आमकां पाचव्या सोरोवाक आपोवन व्हरून आमकां सर्तीच्या दुस्मानांतावन रक्षण दिवन आनी आमकां गरज आसचें सगळें दिवन आमच्या नांवान वळखून आमकां नांवान उलो मारून आमच्या लागीं मोगान उलोवन तुजी दया आनी तुजी काकुळत आमचे थंय तूं दाखयताय ये जेजू आज आमी तुज्यो शेळयो जावन तुजे समोर आमी आयिल्ल्या वय तुका आमचो गवळी म्हणून आमी मानून घेतला मुखल्या दिसांनी आमचो गवळी जावन तूं सदांच उरतलोय आनी आमी शेळयो जावन तुज्या फाटल्यान आमी येतेल्या ये जेजू आमकां तुजो पाटलाव करून येतेल्यांक जें कितें तुवें बसयलेलें आसा तो पासवो सोरो तें सासणाचें जिवीत आमकां फावो कर म्हणून तुजे लागीं आमी मागता आनी मागून तुजें आराधन आमी करता जेजूराया इष्टा कर्या करता स्तुती आराधन जेजूराया इष्टा कर्या करता स्तुती आराधन जीवनासाय उंड्या रूपार सर्पण करता नमस्कार जीवनासाय उंड्या रूपार सर्पण करता नमस्कार सांगा म्हणया जेजूराया इष्टा कर्या करता स्तुती आराधन जेजूराया इष्टा कर्या करता
साय उंड्या रूपार सर्पण करता नमस्कार जीवनासाय उंड्या रूपार सर्पण करता नमस्कार. मुघल भवन आणि बहिणीनो, आमकां कळीत अशी एक संगत आसा ती कितें म्हळ्यार जेन्ना शेळयो गवळ्या सांगात असतात, गवळ्या फाटल्यान समकोन त्यो असतात. जर तेन्ना कितेंय सोडून जालें, कितेंय आपाय येवचो आसा म्हळ्यार बरी जालें, या गडगडो आयलो, या जगलाणें आयलें, या वातावरणांत अचानक कितें तरी बदलावण जाली, तो वळू त्यो शेळयो कितें करता तुमी जाणात? पळय मगळ भवन आनी बहिणीनो, त्यो शेळयो गवळ्याचें तोंड पळयतात. त्यो शेळयो गवळ्याचें तोंड पळयतात. वय एकाच आशेन त्या गवळ्यांत तांकां रक्षण मेळटा म्हणल्यार त्या विश्वासान. तो गवळी तांकां सुरक्षीत जाग्याक आपोवन व्हरता म्हणल्यार त्या भरवशान. तो गवळी तांकां त्या अपायाक वळोवंक जावंक सोडिना म्हणल्यार त्या अखंड विश्वासान. मगळ भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी हांगासर या गवळ्याच्यो शेळयो आयल्या आणि आज आमी हांगासर दिंबेर पडोन या सोम्या समोर बसोन आमी शेळयो जावन आमच्या गवळ्याच्या या लिपत्या मुखामळाचेर आमची दिश्ट आमी कोसोन आसा. आमचो भावार्थ आमकां सांगता की या उंड्या रुपार आमचो गवळी खरेपणे हजार आसा. वय या उंड्या रुपार ताचे मुखामळ पळोवन आमी ताच्यो शेळयो आमची दिश्ट ताचेर आमी कंसयता. कित्याक म्हळ्यार मगळ भावांनो आनी भयणीनो, आमकां आमच्या सालत्या जिवितांत आकांत आसात, नश्ट येतात, खंत आसा, बेजाराय आसा, उणेपण आसा आनी जायत्या रितीची भिरांत आमच्या काळजांत आसा. पळय मगळ भावांनो आनी भयणीनो, एक ना एका रितीन आमी भियेतांव, कावजेतांव आनी ह्या खातीर आमी हांगासर आसां आनी आमची दिश्ट या गवळ्याच्या मुखामळाचेर आमी कंसयतांव एकाच एका विश्वासान, एकाच एका भरवशान. तें कितें म्हळ्यार वो आमचो गवळी, वो आमचो गवळी आमकां आतां प्रस्तुत आसच्या उणेपणांत आमकां भरतेक आपोवन व्हरतलो. आमकां प्रस्तुत आसचे पिडेतावन तो आमकां भलायकेक आपोवन व्हरतलो. आमच्या बांदपासांतलें तो आमकां सोडयतलो. आमच्या अपायांतलें तो आमकां राखून व्हरतलो. जे कितें आकांत आमचेर आसात आनी ते आकांत आमचेर येनाशें तो आमकां ताचें रक्षण दितलो. सर वायटांतले, विघ्नांतले आमकां अनवरांतले राखून व्हरतलो. एक बरो गवळी जावन आमकां, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवा जाणांक हर एकल्यांक एका बऱ्या सरोवाक तो आपोवन व्हरतलो म्हणल्यार त्या विश्वासान आमी ह्या सोम्यांचेर दिश्ट घालूंक आयल्या. मगळ भावांनो आनी भयणीनो, सोम्यांचेर दवरलेलो विश्वास आमकां केतींकच बिलकुल निराश करिना. वो आमचो गवळी आमकां निराशेक आपोवन व्हरचो गवळी न्हय. मगळ भावांनो आनी भयणीनो, वो गवळी आमकां राखून दिवचो गवळी, ताजो जीव सयत आमचे पासत शेळयां पासत दिवचो गवळी. आनी त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणीनो, वो गवळी आमकां कोणायकी निराश करिना. तर एक घडीभर आमचे दोळे दांपोन जे कितें आमचे आकांत आसात, जे कितें आमचे उणेपण आसा, जी कितें आमची भिरांत आसा, जे कितें अनवार आमचेर येत म्हणले कावजेनी आमचे तें आसा, जो कितें हुस्को आमच्या भुरग्यांक ते आमच्या युवा जाणां तें आसा, तांच्या फुडारा दिशेन जावंक पुरो, तांच्या काजारी जिणये विशांत जावंक पुरो, तांणी विंसून काडच्या बेसा विशांत जावंक पुरो, या तांच्या फुडल्या जिविता विशांत जावंक पुरो. जे कितेंय आमचे जिणयेंत उणेपण आसा जाल्यार, आकांत आसा जाल्यार, भिरांत आसा जाल्यार, या विजा येनातलें, या काम जायनातलें, काम मेळनातलें, भुरगीं जायनातलें, भुरग्याचे देणे मेळनातलें, जे कितेंय उणेपण मगळ भावांनो आनी भयणीनो आमकां दोसोन आसा जाल्यार या गवळ्याचेर दिश्ट घाल, या उंड्या रुपार आसच्या सोम्यांचेर दिश्ट घाल. ताचे ते आमच्या हर एका कश्टांक परिहार आसा, हर एका कश्टांतून आमकां तो सुटका दिवंक शकता. म्हळ्यार त्या विश्वासान आमचे हें सगळें बरेंपण
ताचे समोर आमी दवरया, ताचे समोर आमी दवरया. ताका आमी सांगया, काळजाच्या गुंडा येतावन आमी सांगया, विश्वासान आमी सांगया, दुबाव नासतना आमी सांगया, वैमगळ भावान आनी बेनिनो, ओ गवळी तुमकां सगटांक तो तुमी आशिल्ल्या त्या सोरोवाक आपण व्हरतलो, तुमी आशिल्ल्या त्या बरेपणाक आपण व्हरतलो. कित्याक म्हळ्यार ओ खोटो गवळी न्हय, ओ खोटो गवळी न्हय, ओ बरो गवळी. धर्मगळ भावान आनी बेनिनो, हो आमचो गवळी आमकां हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक, ताच्या शेळयांक आनी प्रमुख जावन या पोन तळाक सांत आंतोनीच्या या पोन शेताक भेट दिवन या गवळ्याचे जतन मागलेल्या हर एकल्यांक, या गवळ्याचे जतन विसारलेल्या हर एकल्यांक, या गवळ्यातावन पासवो सोरो नितळ उदक विसारलेल्या हर एकल्यांक तांणी मागलेलें, तांणी विसारलेलें दिवं दी म्हणून आमी मागया. जेजू सोम्या बऱ्या गवळ्या, करता स्तुती आराधन. जेजू सोम्या बऱ्या गवळ्या, करता स्तुती आराधन. आत्म्यांक सोदताय, हिंडाक हाडताय, सर्पण करता नमस्कार. सोदताय, हिंडाक हाडताय, सर्पण करता नमस्कार. सांगा म्हणया, जेजू सोम्या बऱ्या गवळ्या, करता स्तुती आराधन. जेजू सोम्या बऱ्या गवळ्या, करता स्तुती आराधन. पालक्यांक सोदताय, हिंडाक हाडताय, सर्पण करता नमस्कार. पालक्यांक सोदताय, हिंडाक हाडताय, सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया, हात वर करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. या गवळ्याक आमी आराधन करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हर घडी आमचे जतन काढ घेतल्याक आमी आराधन करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हर एक घडी आमकां सांगात दितले आमच्या गवळ्याक आमी आराधन करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमकां लक्षिल्यान वळखोवच्या आमच्या गवळ्याक आमी आराधन करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. ताजो पाटलाव करून वेतल्यांक पाचव्या सोरोवाक नितळ उदकाक आपण वरच्या गवळ्याक आमी आराधन करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. ताच्या हिंडातावन कोणे आमकां सोरोन वरी नातलेल्या बरे आमकां राखून वरच्या, आमचे जतन करच्या आमच्या सोम्याक, आमच्या गवळ्याक आमी आराधन करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया,
हालेलुया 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 अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या ओगलाप जेजू तुका सुम्या जेजू स्तुति तुका सुम्या स्तुति जेजू तुका सुम्या जय जेजू जय तुका सुम्या जय जेजू जय तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या वंदितां जेजू तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या महिमा जेजू तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या आराधना जेजू तुका सुम्या जेजू आराधना तुका सुम्या येशुवे जेजू स्तोत्र येशुवे स्तोत्र येशुवे स्तोत्र येशुवे स्तोत्र येशुवे नमन येशुवे नमन येशुवे नमन येशुवे नमन येशुवे वंदने येशुवे वंदने येशुवे वंदने येशुवे वंदने येशुवे आराधने येशुवे आराधने येशुवे आराधने हालेलुया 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 आम्ही सुमेस्तां बसया वय मगळ भावांनो आनी भयणींनो जेजू जावन आसा आमचो बरो गवळी जर जुवांचो वांजेल तुमी काडलो जाल्यार तांतल्या 10व्या अवस्वरांत जेजू आपूण एक बरो गवळी म्हळ्यार विशांत संपूर्ण रितीन भोव गुंडायेन म्हळ्यार बरी विवर दिता आमी पळयता जेजू निजायकी कितें सांगता गे म्हळ्यार कसो एक गवळी आनी प्रमुख जावन त्या जुदेवांच्या पयल्या शतमानांत कसो एक गवळी दीस आनी रात हप्त्याभर म्हयने वर्सभर त्या शेळयां सांगातात आसतागी त्या शेळयां सांगाताच आसतागी तशें मगळ भावान आनी भयणीनो वो जेजू आमचे सांगाता शेळयां सांगाता आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया त्या देखून त्या कीर्तन घरा सवें हांवें आनी तुवें हर एक घडी म्हणोंक आसा कितें गे म्हळ्यार काळाकांतल्यान म्हाका वचोंक पडा तरी हांव भियेवचो ना आमी भियेता न्ही गे आमी भियेता कांय जायत कोणना कितें अनवार येत कोणना कितें आकांत येत कोणना हर एका रितीचे हर एक घडये आमकां भिरांत आसता पूण मगळ भावान आनी भयणीनो आमचो गवळी आमच्या सांगाता शेळयां सांगाता आसता आसतना आमी भियोवची गरज ना कित्याक म्हळ्यार जर तुमी आयची ह्या दिसाची शुभ वार्ता तुमी आयकतात जाल्यार थंयसर एक अपुरबायेचें वाक्य जेजू आपणा विशांत सांगता वय मगळ भावानो आनी भयणीनो तो आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार पळया तो म्हणटा हांव तांकां सस्नीक जिवी दिता आनी ते केदेंच नास जावचे नात म्हज्या हातांतलें तांकां वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना म्हज्या हातांतलें तांकां काण व्हरूंक कोणा वरवीं जावचें ना कित्याक गे म्हळ्यार तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सक्टां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां वोण व्हरूंक कोणाच्यांनी जावचें ना जेजू कितें म्हणटा ज्या बापान ज्या सोम्यांच्या बापान आमकां ह्या जेजूच्या अधीन केल्यांत ह्या जेजूच्यो शेळयो जावन आमकां ह्या गवळ्याच्या अधीन केल्यांत पळय आमचे बाग देवा बापान आमचो अर्थ मोग केला आमकां हर एकल्यांक मगळ भावान आनी भयणीनो ह्या गवळ्याच्या अधीन केल्यांत ताच्या हिंडांत आमी घाल्यांत आनी जेजू म्हणटा तो बाप आसा पळया तो देव आसा पळया जाणें आमकां ताच्या शेळयांक हाचे अधीन केल्यांत तो सक्टां प्रास म्हणा वडल्यान सक्टां प्रास व्हरतो वड ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार ताच्या प्रास वड
ताच्या प्रास व्हरतो दुसरो ना मगळ भावांनो आनी भयणीनो. जावं पुरो देंवसार, जावं पुरो सैतान, जावं पुरो माट मंत्रांचे सकत थोडे जाणां हांगासर येतात. फादर आमकां माट केलां, आमकां मंत्र केल्यांत, आमकां कोणें सांगलां, आमच्या कुटुंबाच्यांनीच, आमच्या शेजाऱ्यांनीच आमचें बरें जावंक नजो म्हणून आमकां वकात घालां म्हणटात गे म्हणटात वकात घालां म्हणटात. पळया मगळ बाबांनो आनी भयणीनो, तुमी जर ह्या गवळ्याच्या अधीन आसात, जर तुमी पातयेतात, तुमचो बाप ह्या गवळ्याच्या अधीन केल्लो तो सक्टां परस व्हरतो म्हणून तुमी पातयेतात जाल्यार, सक्टां परस सक्तेवंत म्हणून पातयेतात जाल्यार त्या माट मंत्राच्या सक्तेक तुमी भियेनात. माट मंत्रांच्या सक्तेक तुमी भियेनात. माट मंत्रांच्या जावं दी, सैतानाच्या जावं दी, देवसाराच्या जावं दी, सक्तेक कोणे भियोवचें गे म्हळ्यार कोण चिंतात गे ह्या माट मंत्रांचे सकतच वड, ह्या माट मंत्राच्या ह्या सैतानांच्या सक्ते प्रास दुसरी व्हडली सकत ना म्हणून कोण चिंतात ती मात्र भियेतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी त्या देखून मगळ बाबांनो आनी भयणीनो, हांगासर जेजू ह्या सुवार्तेन आमकां स्पश्ट रितीन म्हणटा, बाप व्हरतो, बापा प्रास व्हरतो कोणी ना. ताचे सक्ते ताची सकत आसल्या तितले कोणी ना, ताच्या समासम कोणी ना. कोणसो देवसार जावं दे, कोणसो सैतान जावं दे, ताच्या समासम नात. आनी एक गजाल हांगासर तुमकां हांवें सांगूंक आशिवंची तें कितें म्हळ्यार, सैतान जावं ते देवसार जावं दे, आफ्टर ऑल कोण ती एक तुझे बरी आनी मुझे बरी रसना. समजालें गे? रसना. तुमकां कळीत आसा देवसार कशें उपजलें म्हणून कळीत आसा गे? कशें कळीत आसा गे? देवसार कोण निजायके? सैतान कोण? सैतान कोण गे म्हळ्यार जे देवान बरे दूत जावन रचलेले आसात पळया, बरे एंजल्स, तांकां एंजल्स, देर एंजल्स. पूण तांणी कितें केलां? ते देवाक विरोध रावल्यात. देवाचें आराधन करच्या बदलाक, देवाची सेवा करच्या बदलाक आमी आमचें आराधन जायचें, हेरांनी आमची सेवा करीचे, आमच्या फाटल्यान जाच्या फाटल्यान वचोंक नजो, हाच्या फाटल्यान कित्याक वेचे, आमच्या फाटल्यान कित्याक येनात म्हणून देवाक विरोध रावलेले ते जावन आसा देवाची रसना जाल्ल्यांक मगळ बाबांनो आनी भयणीनो कितली सकत आसा. तुका आनी म्हाका कितली सकत आसा? ताच्या गेली चड सकत त्या देवसारांक आसूं कित्याक म्हळ्यार ते एंजल्स, पडलेले एंजल्स, फॉलन एंजल्स म्हणटा आमी तांकां इंग्लिशांत. पूण मगळ बाबांनो आनी भयणीनो कितलें सांगल्यार हाच्या प्रसवर्ती सकत तांकां आसा गे सांगा? तांकां आसा गे ना. आनी त्या देखून मगळ बाबांनो आनी भयणीनो आमी भिरांत धरची गरजच ना. कित्याक म्हळ्यार आफ्टर ऑल ते जावन आसात रसना, ते रसनार न्हय. आनी त्या देखून कोणेय तुमकां सांगल्यार हाळे तुमकां माट केलां, तुमकां मंत्रां केल्यांत, हाळे कोणी तुमकां कितें गे फाट करतात, कोणी गे तुमकां सैतानाचे सकत उपयोग करून तुमचें सत्यानाश करच्या बरें करतात म्हणून म्हणटा आसतना भियेनाकांत. भियेल्यार कितें जाता गे म्हळ्यार मगळ बाबांनो आनी भयणीनो, तुमी देवाची सकत तिरस्कार केल्ल्या बरें जाता. देवाची सकत तिरस्कार केल्ल्या बरें जाता. देवसाराच्या सक्तेचेर पातयेल्लें बरें जाता. आनी केदाळा
तुम्ही देंवसाराच्या सक्त्याचेर पाती येतात गे ताची व्हडली सकत म्हणून पाती येतात गे तो बळ ताका कितें जाता गे म्हळ्यार तुमकां एटॅक करूंक तुमकां लॉस करूंक तुमचें सत्यानाश करूंक तुमकां ताका साथ जाता हें सोडचें कोणें तुवें आनी हांवें तुवें आनी हांवें त्या देखून मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आमी भियोवची भिरांत धरची गरज ना गरज ना गरज ना त्या देखून आमचो देव आमचो गवळी जो सक्टांप्रस व्हरतो ताजो बाप आनी तोय व्हरतो कित्याक म्हळ्यार अखेरीक त्याच सुवार्थेन तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार हांगासर पळया अखेरीक तो म्हणटा हें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार थोडेपटी हर एक वाक्य आमकां गरजेचें आनी अर्था बरें ताचो अर्थ आमकां सुकल्यार आमकां जायतें सुकता वी लूज मेनी थिंग्स आनी त्या देखून हांगासर अखेरीक कितें सांगलां म्हळ्यार तो म्हणटा बापाच्या हातांत तावन तांकां व्होन व्हरोंक कोणाच्यानी जावचें ना हांव आनी बाप एकच म्हणटा तो हांव आनी बाप एकच परतन म्हणा हांव आनी बाप एकच ताचो अर्थ कितें बापाची केदी व्हड पदवी आसा गे तितलीच पदवी म्हजी आसा बाप केदो सक्तेवंत गे तितलो सक्तेवंत हांवें जावन आसा बाप कसो सगळ्यांचो देव गे तशेंच हांवें जावन आसा देव हांवें जावन आसा देव त्या देखून म्हाका भावना बिन आमी ताच्या अधीन आसता आसतना ताच्या अधीन आसता आसतना किर्तनकारा सांगता हांवें आनी तुवें हर एक पटेन सांगूंक पुरो कितेंय जावं कालय जावं खंयच्या अंधकाराच्या भयरांतल्यान म्हाका वचोंक मेळत जाल्यार डार्क नायट्स ऑफ द सोल म्हणटा डार्केस्ट नायट्स ऑफ द सोल्स कोणे म्हणचे कोणाची उतरां ही कुर्साचो सांजुवांव त्या विशयांत उलयता थोड्यापटी आमच्या जिवितांत कितलो अंधकार येता गे म्हळ्यार आमकां कितें म्हण कळना तितलो अंधकार आमच्या जिवितांत आवरत जाता तसलो अंधकार आयल्यार हांव भियोवचो ना कित्याक म्हळ्यार त्या अंधकारान कोण आसा म्हज्या सांगाता जेजू आसा त्या अंधकाराक लागून थोड्यापटी म्हाका तो म्हज्या सांगाता आसचो दिसचो ना पूण ही इज देर ऑल द टायम ही इज देर तेंच सांगता कशें एक गवळी एका शेळ्या सांगता दीस रात काळोख वारें वादळ आनी कितें जावं दे सुणी येवं दे वागटां येवं दे कशें तो गवळी त्या शेळ्यान सांगता आसता गे तशें हो जेजू म्हज्या सांगाता आनी तुज्या सांगाता आसा आनी देखूनच परत ताणें सांगलेलें आसा भिये नाकात संवसार सरा पर्यंत उडास करा संवसार सरा पर्यंत वटल्यान म्हणा संवसार सरा पर्यंत मुखार सून म्हणा हांव तुमचे सोवे आसा पाती येतात गे पाती येतात शुअर 100% मागीर भियेतात काल्याक अंधकारत आसतना अनवारत आसतना कित्याक भियेतात वय म्हणटात देव म्हज्या सांगात आसा म्हणटात स्टील यू आर फ्रायटन त्या देखून म्हाका भवन भिये नाकात ओ सोमी तुमचे सवय आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तर म्हाका भवन भिन सकड उबी रावया आनी आमचो भावार्थ ह्या सोम्यांतय आमी उसारया तूंच सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिश्ट आसा निरंतरी तुजी दया दिश्ट म्हजे थंय आसा दयेची दिश्ट काकुळतीची दिश्ट रक्षण दिवची दिश्ट नाही एक घडये बदलाक निरंतरी आसा ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार म्हाका भावना बिन एक घडयेक सयत सोम्यांची दिश्ट तुमचे तावन सुकाना प्रेज द लॉर्ड तुमचे वैरासचे ते सुकाना हर एक घडये ताची दिश्ट तुमचे थंय आसा तर हो भावार्थ आमी उसारया आनी हो भावार्थ उसारता आसतना आमचे थंय आसलो की तेंच कसलोय आकांत कसलीय भिरांत ती आमी भायर घालया आनी हें धैर्य ह्या सोम्यान दिवचें धैर्य ह्या सोम्यान दिवचें ती कितें सकत आमी आमचे थंय घेवया तूं सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिश्ट आसा निरंतरी
सौम्या मोजो गोळी तुझी दया दिसतासा निरंतरी सौम्या मोजो गोळी तुझी दया दिसतासा निरंतरी तू सौम्या मोजो गोळी तुझी दया दिसतासा निरंतरी सौम्या मोजो गोळी तुझी दया दिसतासा निरंतरी तरणे तन असल्या जाग्यारे सौम्या तू माका वरून पावय तरणे तणासल्या जाग्यारे सौम्या तू माका वरून पावय नितळ उदकाचे बगले रे सौम्या तू माका वरून पावय नितळ उदकाचे बगले रे सौम्या तू माका वरून पावय तू सौम्या मोजो गोळी तुझी दया दिसतासा निरंतरी तू सौम्या मोजो गोळी तुझी दया दिसतासा निरंतरी बेनासलेले ते वाटेरी सौम्या तू माका वरून पावय बेनासलेले ते वाटेरी सौम्या तू माका वरून पावय सता नितीचे सावळे रे सौम्या तू माका वरून पावय सता नितीचे सावळे रे सौम्या तू माका वरून पावय तू सौम्या मोजो गोळी तुझी दया दिसतासा निरंतरी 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 Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 देवाचें उतर आमी आयकुया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण बोकऱ्यांच्या गोट्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर सोडून येता तो सोर आनी लुटकार. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बकऱ्यांचो गवळी. हाका राखवल दार काडटा. बकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. आपल्या बकऱ्यांक तांच्या तांच्या नांवान उलो करून तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सट्टांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखातात ते बकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. परक्या फाटल्यान ते बिलकूल वचनात. ते परक्याचो ताळो वळखनात जाल्ल्यान ताचे तावन ते पळण धांवतात.
देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. सोमेस्तां बसया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगळ भावांनो आनी भयणींनो, बऱ्या बकऱ्याची ओपार आमी आयकली आनी ह्या दिसांनी येसू शिकोवन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आपणाकच बरो गवळी जावन ह्या बऱ्या गवळ्याक सरी करून दिल्ली ती शिकोवन आमी आयकोन आसां. आमी पळयता मोगळ बाबांनो आनी भयणींनो, ही शिकोवन एका अर्थान आमकां भोव गरजेची. कित्याक म्हळ्यार ही शिकोवन जेजून टेंपलांत दिल्ली, देवाळांत दिल्ली, जेरुजालेमाच्या टेंपलांत दिल्ली ती शिकोवन. आनी हे शिकोवण्यांत जायतो अर्थ आसा. कित्याक म्हळ्यार हर एक संगती आनेक संगतीक ह्या गवळ्यान सरी केल्ली आसा. ह्या पैकी आमी थोड्यो गजाली आयच्या दिसा हांगासर ह्या नियाळाक आमी घेवया. पयल्यान पयलें जेजू आज ताकाच कित्याक सरी करता गे म्हळ्यार आपूण जावन आसा दार म्हणटा. आपूण जावन आसा दार. कसलें दार हें? जर आमी पयल्या शतमानाक गेल्या जाल्यार आजून खंयसर कोण गवळी बकऱ्यांक सोरोवन आसात, बकऱ्यांक पोस करतात, ते आतां करतात कोणा. पूण आदीं कशें करताले गे म्हळ्यार एका गवळ्याक ताच्यो म्हणल्यो शेळयो आसल्यो आनी तो सांज जातच कितें करतलो गे म्हळ्यार एका जाग्याक तांकां तो हाडटलो आनी त्या जाग्याक कितें करतले गे म्हळ्यार फातोर घालून, ह्या फातोर बांदून ह्या दुसऱ्या रितीची वोयींग घालून एक थंयसर एनक्लोजर करतले. एनक्लोजर कित्याक म्हळ्यार रानवट म्हण जातींनी भितर येवन ह्या शेळयांक वरी नातलेल्या बरी. ह्या दुसऱ्या जणांनी आनी आमकां कळीत आसा त्या काळार बकरे मोलादीक, बकऱ्यांक मोल आसलें आनी त्या देखून बकरे सोरून सयत व्हरतले. आतां पळय गोरवां सोरून व्हरतात न्ही गे, गोरवां सोरून व्हरतात. आतां कार येता, कालें कार तें ओमनी कार येता रातचें, खंयसर एक गाय आनी कोणी दिसल्यार जालें, पटलें कालें डोर ओपन केलें, कशी ती पाप त्या गायक भितर लोटलें आनी वेलें म्हणून कळना न्ही गे, वेलें म्हणून कळना. पयलें जाल्यार पयल्यांच्या काळार तसले सोर आसले आनी त्या देखून हें एनक्लोजर. ताच्या उपरांत थंयसर कोण रावतलो त्या दारा कुशीं? गवळी रावतलो. पळया, गवळी निजायकी एका रितीन आपणाकच आपायाक घालन, पळय आपणाकच आपायाक घालन शेळयांच्या रक्षणा खातीर थंयसर तो राखोन रावतलो. आतां जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार आपूण जावन आसा तें दार. आनी आमी पळयता मोगळ बाबांनो आनी भयणींनो, सकाळींच्या दिसा ह्या रात गेली, रात जावन सकाळ वेता आसतना तो गवळी कितें करता गे म्हळ्यार तांकां सट्टांक आपोवन व्हरता, भायर आपोवन व्हरता. आनी हांगासर आमकां जेजू म्हणटा तो तांकां एका रितीच्या ताळ्यान उलो करता. त्या बकऱ्यांक तो एक नांव सयत दिता. आमी पळयता आमच्या घरांनी 1, 2, 3 गोरवां आसल्यार नांवां दितात न्ही गे. गौरी आनी कालें नांव आसता, लक्ष्मी. तुमच्या गोरवांक कालें नांव दिलां तुमी घरा आसल्या? राधा न्ही गे.
नांवां दिता आमी गोरवांकी नांवां दिता न्ही गे माजरांकी नांवां दिता न्ही गे तशें म्हणटा आसतना आदीं ते गवळे कितें करताले की म्हळ्यार तांच्या लागीं आसलेल्या हर एका बकऱ्याक नांव दितले आनी कोण खंयच्या नांवांचो बकरो कोण गे म्हणून तांकां कळीत आसलें आनी त्या नांवार तांकां तो उलो मारतलो आतां कितें जाता गे म्हळ्यार आमी पळयता ते बकरे ताचो ताळो आयकतात ताचो ताळो वळखतात हो तांचो गवळी म्हणून ते जाणा जातात हो तांचो गवळी म्हणून जाणा जातात जर चिंत्या दुसरो एकलो गवळी येवन तांकां आपयता तर तांकां कळटालें तो ताळो म्हज्या गवळ्याचो न्हय त्या देखून ताच्या फाटल्यान ते वचनात बदलाक ह्या गवळ्याच्या फाटल्यान मात्र ते वेतात आनी जेजू कितें म्हणटा कोण त्याच दारांतल्यान येवन जेजू म्हणल्या दारांतल्यान कोण वेता ताका पासवो सोरो मेळटा आनी आमी जाणां मोगाळ भवनार बेनिनो हांगासर आनी एक गजाल आमी मतींत दवरीचे पासवो सोरो म्हळ्यार कितें एका अर्थान आमी सांगचें जाल्यार पासवो सोरो म्हळ्यार जावं पुरो त्या बकऱ्यांक गरज आसचें काण गरज आसचें पिवन तें न्ही गे ताच्या की चड रितीन हांगासर जेजू दुसऱ्या एका संगतीक सरी करता जाल्ल्यान जेजून दिवचो पासवो सोरो कितें म्हळ्यार ह्या सुवार्थेंतच आमकां समजता तो खंयच्या सोरोवा विशयांत उलयता गे म्हणून आनी ताणें आमकां बसोवचो सोरो कितें म्हळ्यार तो हांगासर कितें सांगता अळे हांव आयलां हांगा सांगता पळया सोर येता फकत सोरूंक जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हण बरोवन उमतोच्या मापान ते मेळो म्हण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या देखून मोगाळ भावान बेनिनो कोण ह्या जेजू फाटल्यान वेता गे जेजू म्हळ्यार दारांतल्यान वेता गे ताका मेळचो पासवो सोरो म्हळ्यार ससनांचें जिवीत कित्याक म्हळ्यार तें जिवीत आमकां मेळच्या खातीर तें बरोवन उमतोच्या मापान तें आमकां मेळच्या खातीर हो सोमी आयला आनी त्या खातीर हो सोमी आमकां खंयसर आपोवन व्हरता गे म्हळ्यार त्या ससनीक जिविताक आमकां आपोवन व्हरता त्या सोम्याच्या फाटल्यान गेल्यार मात्र तो सोमी खंयसर मेट दवरता थंयसर आमी मेट दवरल्यार तो सोमी खंयच्या वाटेंतल्यान आमकां आपोवन व्हरता त्या वाटेंतल्यान मात्र आमी गेल्यार आमी ससनीक जिविताक व्हरून पावता प्रेज द लॉर्ड न्हय जाल्यार आमी जर परक्यांचो ताळो आयकतां जाल्यार आनी ताच्या फाटल्यान आमी वेतां जाल्यार परक्या फाटल्यान वेतां जाल्यार आमकां ह्या सोम्यान बसयलेलो तो सोरो तें ससनाचें जिवीत आमकां मेळना त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी सोम्यांचो ताळो आयकून ताच्या फाटल्यान वेची गरज ससनीक जिवीत म्हणलो तो सोरो आमकां मेळाचे जाल्यार त्या देखून आमी कितें करूंक आसा आमकां एक होमवर्क आसा या आमकां आमी करचें एक एक्सरसायज आसा तें कितें म्हळ्यार सोम्यांचो ताळो पारखुंचो खंयचो ताळो सोम्यांचो न्हय खंयचो ताळो संवसाराचो खंयचो ताळो देवसारांतावन येवचो खंयचो ताळो सैतानांतावन येवचो तें आमकां कळाचें ह्या सोम्याच्या ताळ्याची वळखूच ना जाल्यार ह्या सोम्याच्या ताळ्याची वळखूच ना जाल्यार आमकां डिफरन्शिएट करूंक जायना त्या देखून आमची वाट सुकची साध्यता आसा त्या देखून सोम्यांचो ताळो आमकां कितें जावन आसूंक जाय वी शूड बी फेमिलियर
सोम्यांच्या ताळ्या विशीं आमकां कळीत आसा जाय आमकां कळीत आसा सोम्याचो ताळो कसो म्हणून आमकां कळीत आसा त्या देखून सोम्याचो ताळो आमी सदांच आयकाचे आयकनातल्यार जायना आनी त्या देखून हे सुवार्थेंत मोगळ भावान बेनून सोम्याचो ताळो आमकां आयकूंक मेळटा सोम्याचो ताळो आमकां आयकूंक मेळटा पवित्र सभेच्या शिकोवणे मुखांत पवित्र सभा पवित्र पुस्तकाक बद्ध जावन शिकयता आनी कितें करता सोम्याचो ताळो आमकां वळखूंक आमकां शिकयता आनी त्या मुखांत पवित्र सभेच्या अधिकृत शिकोवणे मुखांत्र आयकून सोम्याचो ताळो आमी घेवन त्या ताळ्या फाटल्यान आमी वेता आसतना आमकां ससनाचें जिवीत मेळटा पूण जायते फावटी मोगळ भावान बेनीनो आमच्या चलत्या जिवितांत कितें जाता की म्हळ्यार आमकां सडावत जावन सोम्यांच्या ताळ्याची वळख ना देखून आनी सोम्यांचो ताळो कसो आनी हेरांचो ताळो कसो म्हणलो तफावत आमकां सोदून काडूंक आमी सकनाव जाल्ल्यान जायते फावटी आमची वाट चुकता आमी पळयता जेजून सांगच्या अखेरेची उतरां आसात म्हज्या हिंडात हांव थोड्या फावटी सोरून व्हरूंक शेळयांक सोरून व्हरचें प्रयत्न चलता म्हणून दोन रितीने आमी अर्थ करयत एक कितें म्हळ्यार आमची कॅथोलीक पवित्र सभा म्हणून आसा न्ही गे कॅथोलीक पवित्र सभा म्हणून आसा आमी एक हिंड एक गवळी आनी एक हिंड जायचे म्हणून कोणाची आशा सोम्याची आशा पूण ही सोम्याची आशा जायते फावटी ह्या संवसारांत आमकां थोडे फावटी बेजार जाता कित्याक म्हळ्यार आमी जायते हिंड पळयता न्ही गे एक न्यू लायफ म्हणलो हिंड मागीर एक जॉन विटनेस म्हणलो हिंड मागीर एक काल म्हाका बायबल काल तें म्हाका नांवां तांचें सडावजन कळीत ना पेंटेकॉस्टल म्हणून आनी एक हिंड न्ही गे आनी आमी कितें करना सांगे म्हळ्यार थोडे हिंड पुरो आमच्या ह्या हिंडात कॅथोलीक पवित्र सभा म्हळ्यार हिंडात सोरोवंक प्रयत्न करनंत आसात न्ही गे सोरचें प्रयत्न करनंत आसात कित्याक आमी जायते फावटी तांच्या फासाक संपडत हांव कित्याक म्हळ्यार आमकां सोम्याच्या ताळ्याची वळख ना ते म्हणटा ताळे सोम्याचो ताळो तो न्हय हो सोम्याचो ताळो हो जावं पुरो येवकारिस्ता विशांत सांगचें येवकारिस्ता विशांत सूख शिकोवन दिवची जावं पुरो इमाजे विशांत सूख शिकोवन दिवची जावं पुरो मुरये विशांत सूख शिकोवन दिवची जावं पुरो आनी कितेंय बायबला विरोध आसलेले म्हळ्यार बायबला विरोध आसा म्हणून आमकां सांगचें आनी तो वळ आमी जायते फावटी कितें करता म्हळ्यार मोगळ भावन बेनीनो तांचो ताळो आमी आयकता आनी वेता तांचो ताळो आमी आयकता वेता देवान आमच्या सल्वासवां खातीर कितें वाट आमकां दाखयल्या खंयच्या रितीन आमी वसाचे ताच्या फाटल्यान कशें आमी येजे म्हणून आमी सांगलां तें सोडन आमी अनेकल्यान दाखयलेले वाटेन आमी वेता अनेकलेले दाखयलेले आमी वाटेन वेता त्या देखून मोगळ भावन बीन हांवें सांगलें आमकां सोम्यान खंयची वाट दाखयता पळया त्या वाटेंतल्यान गेल्यार मात्र आमकां ससनेक जिवीत मेळटा सल्वासांव मेळटा गवळ्या फाटल्यान गेल्यार मात्र गवळ्यान दाखयलेल्या वाटेर गेल्यार मात्र आमकां ससनेक जिवीत मेळटा हेर गवळ्यान दाखयलेल्या वाटेन गेल्यार आमकां ससनेक जिवीत मेळना ससनेक जिवीत मेळना त्या देखून थोडे म्हणटात कितें म्हळ्यार कुमगारांत ह्या वस्तूंत जेजू ना म्हणटात थोड्या फावटी न्ही थोडे जाण म्हणटात ती शिकोवन दिवचें आसा त्या देखून जायत्या पंगडांनी येवकारिस्त आसा गे येवकारिस्त भेटयतात गे ना न्ही गे पळया सोम्यान कितें सांगलां ही म्हजी कूड हें म्हजें रगत हें म्हज्या उडा साकरात म्हूण सांगलां ह्या सोम्याचो ताळो आमी आयकना न्ही गे ह्या ताळ्याच्या कानांक आमी बेरी जाता आनी खंय गे वेता ह्या सोम्यान त्या कुर्साच्या मुळान कितें सांगलें गे म्हळ्यार आपणाच्या आवयक जुवांच्या अधीन करन सांगलें अळे ही तुजी आवय आनी वो तुजो पूत आमकां एक आवय ह्या जेजून दिल्या आमच्या ताब्यान दिल्या जुवांच्या म्हळ्यार शिसाच्या ताब्यान जेजून आवयक दिला म्हळ्यार आमी सकड कोणाचें शिस जेजूचें शिस त्या देखून जेजून एका अर्थान कितें केलां ताच्या आवयक आमची आवय जावन त्या कुर्सा म्हळ्यार दिलां त्याच आवयक कितें म्हळ्यार थोडे स्थान दिनांत मान दिनांत आनी कितें भायर घालां आवयक
हांव एक भायर गेलां आं आनी म्हणटात आमकां बोट झुकोन म्हणटात अळे ते कालां करतात गे म्हळ्यार मोरयेक वर्शीप करतात म्हणून आमी बिलकूल वर्शीप करिना तें तुमकां कळीत आसा पवित्र सभा केदाळा सांगना आमी मोरयेक आराधन करता म्हणून मोरयेक आमी मान दिता मोरयेची ससाय आमी मागता मोरये लागीं आमचे पासत माग म्हणटा पळया नामान मोरये कुरपेन बरलेले ती खंयचीं उतरां पवित्र पुस्तकांत आसलेलींच उतरां म्हजीं उतरां न्हय पवित्र सभेची उतरां न्हय बिस्पाची उतरां न्हय पाप साहेबाची उतरां न्हय ती बडव्याची उतरां एंजलाची उतरां नामान मोरये कुरपेन बरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव इन फॉल्टचे कुशीचें जेजू हें पवित्र पुस्तकाचें उतर पवित्र पुस्तकांत आसलेलें उतर तें सांगूंक सयत तांकां पवित्र पुस्तकाचें उतर सांगूंक सयत तांकां जीब सुटाना सुटताय नामान मोरये म्हणलें कुडले रोसाक ती आयल्यान जाल्यार ह्या काजाराक आयल्यान जाल्यार शीद उठोवन भायर वेतात खंयचीं उतरां हीं पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां ताचे उपरांत आमी कितें म्हणटा भगवंत मोरये देवाचे माये आमा पासत विनती कर न्हय भगवंत मोरये देवाचे माये म्हाका सुकलें नमान मोरये कुरपेन बरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव इन फॉल्टचे कुशीचें जेजू भगवंती देवाचे माये आमा पासत आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणांच्या काळी आमेन कळ्ळें आमी कितें म्हणटा म्हजे पासत देवा लागीं माग मोरये आतां ह्या वेळार आनी चड कर म्हज्या मरणांच्या वेळार थोडे प्रेम पळया मगळ भावान बेनिनो पळया एक्सिडेंट जाल्या म्हण चिंत्या आनी तुमी कोमाक गेल्यात तो तुमकां मागोवंक जाता गे तुमच्या मरणाच्या त्या तणीर मागोवंक जाता गे सांगा हां सडन तुमकां हार्ट अटॅक जालें आनी तुमकां ICUक व्हेलें म्हण चिंत्या तुमी मागच्या स्थितीर आसात गे सांगा आसात गे सांगा त्या वेळार कोण मागता मोरये मागता कित्याक म्हळ्यार तुमी ऑलरेडी तिका कितले पोटी सांगलां तेच करता आसतना आतां आनी म्हज्या मरणांच्या वेळी म्हज्या पासत विनती कर म्हणून सांगलां तुमी त्या देखून ती तुमच्या मरणांच्या वेळार विनती करता आनी तुमकां गरज आसो आदार ते मागोवन दिता इतलें पुरो सत आसता आसतना इतलें पुरो बरेंपण देवान आमकां मोरये मुखांतर मेळ्ळा अशें करता आसतना आमी जायते पटी कितें करता ह्या सोम्यांचो ताळो ह्या पवित्र पुस्तकाचो ताळो आयकोन जे सोड न्हू कोणेंगी एकल्यान हळे कॅथोलिकां समाकरणांत मोरयेक आराधन करतात म्हणून सांगलेल्या कोडले आमी घरा आयल्या मोरयेची मास काण्ण खंय दवरली हां तें आका घाली वयर करतात गे ना जायते पटी जाता पळय मगळ भावानो आनी भयणीनो जायते फावटी कितें जाता आमी सोम्यांचो ताळो आयकना मिसाक आजार जावन हांव सोम्यानच म्हणलें हें म्हज्या वडा आसा करात म्हणून सांगलें सोम्यान सांगलें हें म्हज्या वडा आसा करात कॅथोलीक पवित्र सभा मात्र सोम्यांचो तो उपदेश पाळटा आनी तें ताच्या वडा आसा करता आनी आमी थोडीं जाणां तांचें कोणाचें पुरो आयकोन मिसाक वेचेंत बंद करता आमच्या कातोलिकांनी जायत्या जाणांनी म्हाका हांगासर आयिल्ल्यान सांगलें आसा फादर म्हज्या घोवा खातीर मागा म्हज्या बायले खातीर मागा म्हज्या भुरग्यां खातीर मागा मिसाकत वचनात फादर मिसाकत वचनात तेर्साकत बसनात मागण्यांकत बसनात कित्याक जायते पटी ताच्या फाटलें कारण कितें सांगे म्हळ्यार म्हाका भावन मेळ्ळो ताणें कोणाचोय परक्याचो ताळो ताणें आयकला परक्याचो ताळो ताणें आयकल्लो आसा जावं पुरो मुवीन तावन जावं पुरो नेटफ्लिक्स सिरीज जाता थोडे पटी तोल्यो सिरीज येतात जावं पुरो रिल्सांत तावन जावं पुरो पोस्ट्सांत तावन जो कितें ताळो ताणें आयकला पळया गवळ्याचो ताळो न्हय कित्याक म्हळ्यार तांकां गवळ्याचो ताळो कळीत नासल्या देखून तांकां तो परकूंक जावना त्या देखून ते तांच्या फाटल्यान घेतात देखून हें पुरो आमी करता आमी वाट चुकोवन वेता सोम्यान दाखयलेल्या वाटेन आमी वचना सोम्याच्या फाटल्यान आमी वचून सस्नीक जिवीत आमी जोडिना बदलाक आमच्या सत्म्यास आमी नाश करता तर मगळ भावान आनी बेनिनो आयच्या ह्या दिसा आमचो गवळी आमचो जेजू आमकां आपयता ताच्या शिसांक आमकां आपयता ताचो ताळो वळखूंक
ताजो ताळो जाणा जावंक आनी ताजो ताळो आयकून त्या ताळ्या फाटल्यान वचोंक, त्या ताळ्या फाटल्यान वचोंक, त्या शिकवणे फाटल्यान वचोंक, न्हय परक्या शिकवणे फाटल्यान, न्हय परक्या ताळ्या फाटल्यान, त्या ताळ्या फाटल्यान वचोन तें ससनाचें जिवीत हांवें म्हजें करूंक आनी तुमी तुमचें करूंक. ही कृपा हो आदार आमकां मेळच्याक हो गवळी सदांच आमकां सांगात दिवंक दी. तो आमच्या लागीं जायत्या रितीने उलोवंक दी, ताच्या ताळ्याची वळख आमकां दिवंक दी आनी ताच्या ताळ्या फाटल्यान वचून ताणें दिवचो तो सोरो, तें ससनीक जिवीत आमकां जोडूंक तो फावो करूं दी म्हणून आमी मागया. ह्या मागण्या सोबें आमचो गवळी आमची हेर रितीने जतन घेता. केवल ससनीक जिवीत न्हय, अल्टिमेटली ताणें आमकां दिवचें ससनीक जिवीत, पूण आमच्या ह्या संवसारांत आमकां भलायकी म्हणलो बरो सोरो, शांती समाधान म्हणलो सोरो आमकां तो दिता. त्या देखून आमच्या दिसपडट्या गरजां खातीर आमी मागया. आमचें कितें उणेंपण आसा तें आमच्या सुम्या समोर आमी सांगया. येदोळूस आमी आराधनान सांगलेलें आसा, परत विश्वासान बाबार्थान आमी सांगया. आमच्यो गरजो, आमचें उणेंपण, आमच्या आकांत, आमची भिरांत, आमची कंत, आमचो हुस्को, तो सगळो सुम्या समोर, आमच्या गवळ्या समोर आमी दवरया. हो गवळी आमकां आपोवन व्हरता समाधाना कुशीं, भलायकी कुशीं, बऱ्या फुडारा कुशीं, अभिवृद्धी कुशीं, समृद्धी कुशीं, बऱ्यापणा कुशीं. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. म्हज्या उपरांत म्हणा, जेजू बऱ्या गवळ्या, तुज्या हिंडांत तुवें म्हाका घेतलेल्या खातीर, म्हजें जतन तुवें काण गेल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गां दितां. तुज्या जतनेचेर हांव सदांच विश्वासतां. तुजो ताळो सदांच हांव वळखतां आनी तुज्या फाटल्यान हांव येतां. म्हज्या सांगाता, ह्या शेळ्या सांगाता, तूं सदांच आसाय म्हणून हांव पातयेतां. तुजी दयेची दिश्ट म्हजे ते निरंतरी आसा म्हूण पातयेतां. त्या देखून हे जेजू बऱ्या गवळ्या, हांव भियेना, हांव कंतेन उराना. बदलाक म्हजे तुज्या सांगाता धैर्यान काळो कसो भुंयार तरी हांव समकातां. तूं म्हज्या सांगाता आसाय. तुजो दांडो आनी बेत ती म्हाका धैर्य दितात आनी म्हाका हांवें आशिल्ल्या सोरोवाक व्हरून पायतात. ह्याच विश्वासान म्हजें जिवीत हांव जियेतां. थँक यू जीजस, लव यू जीजस, प्रेज यू जीजस, एडोर यू जीजस, ग्लोरिफाय यू जीजस. महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी सुमेस्तान दिबेर पडया आनी सुम्यांचो आशिर्वाद आमी घेवया. गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. Adarya Solvon vecha Askat vishvya Bhavartache Bal divya Zashe Baba Tashe Puta Ullasani stutiza Odve महिमा ससना ससना
एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी पडता प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.